पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी आयज राज्यसभेत बायलां आरक्षण विधेयक मांडलें. 21वी शताब्दी ही बायलांची शताब्दी आसा, देखून हें नारी शक्ती वंदन विधेयक पास जावप गरजेचें. अध्यक्ष जे पी नड्डा. चंद्रयानाचे यशस्वीपणान चंद्राचेर पावल दवरप ही भारता खातीर आसा खूब खोशयेची गजाल. शिक्षण आनी उद्देग योग्य दिकेन वाटचाल करता हे एक बरें प्रतीक. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शेनवारा वतात वाराणसी भेटेर. वाराणसीत बांदिल्ल्या 16 अटल आवासी विद्यालयांचे करतले ते उक्तावण आनी आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमा खातीर बसयतले बुन्यादी फातर. केंद्र सरकारान कॅनडांत वचपी प्रवासी भारतीयांक एडवायजरी जारी करून शांतताय आनी सतर्कता पाळपाचो मारला उलो. मजगतीं, भारतांत सध्या कॅनडाच्या नागरिकांक विजा दवरपाचेर घाल्या बंदी. आनी खेळांत भारतीय वेगवान गोलंदाज मोहम्मद सिराजान हालींच आयसीसीच्या गोलंदाज क्रमवारीत मेळयल्या पयली सुवात. आशियाई चषकाच्या निमाणे फेरयेत श्रीलंके आड तांणी केल्ल्या कामगिरी खातीर सिराज हाका ही सुवात जाल्या फावो. पळोवया खबरो विस्तारान. केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी आयज राज्यसभेत बायलां आरक्षण विधेयक सादर केलें. ह्या विधेयकाचेर भासाभास सुरू जाल्या. ह्या वेळार उलयतना सरकार बायलांच्या सशक्तीकरणा खातीर सेगीत काम करीत आसा. 21वी शताब्दी ही बायलांची शताब्दी आसा. भारतीय संस्कृतायेन बायलांक खूब म्हत्व दिल्लें आसा, देखून हे नारी शक्ती वंदन विधेयक पास जावप गरजेचें आसा, अशें भारतीय जनता पक्षाचे अध्यक्ष जे पी नड्डा हांणी सांगलें. 21वीं शताब्दी जो है वह महिलाओं की शताब्दी है और फिर चाहे ज्ञान हो, चाहे विज्ञान हो, चाहे मिलिट्री एजुकेशन हो, चाहे सैन्य सुरक्षा हो, चाहे अर्थ जगत हो, हमें खुशी है कि आज हमारी भारत की महिलाएं अपने आप को लीडिंग रोल में लेकर के आई हैं और उन्होंने अपने आप को प्रतिस्थापित किया है और सम्मानित स्थान पर लेकर के आई हैं. It is not only the presence but it is the position. वह सम्मानित स्थान जो उनको मिला है, जो उन्होंने हासिल किया है, यह बताता है कि भारतीय नारी किस तरीके से उन्होंने अपना योगदान किया है. केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी ह्या विधेयका संबंधात अधिक माहिती संसदेक दिली. जब से नरेंद्र मोदी जी की सरकार बनी है, तब से लेकर जो आर्थिक और सामाजिक क्षेत्र में असमानता थी, उसको दूर करने का प्रयास किया. उसमें महिला सशक्तिकरण भी सम्मिलित है सर. जैसे जनधन अकाउंट, महिला धारक बनी अकाउंट की. जैसे पीएम आवास, मालिकाना हक महिला को मिला. जैसे शौचालय, जिसको हमने इज्जत घर का नाम दिया. ये रिजर्वेशन सर हॉरिजेंटल भी है और वर्टिकल भी है. इसमें एससी एसटी की महिलाओं को भी रिजर्वेशन है. इसलिए सेंसस आवश्यक है और डीलिमिटेशन आवश्यक है. संविधान के आर्टिकल 82 में पहले से ही प्रावधान है, डीलिमिटेशन की व्यवस्था दी गई है और वो 2026 तक फ्रीज है. तो जैसे ये बिल पास होगा, सेन्सस होगा, संसदेच्या विशेष डिलिमिटेशन होगा, वो अधिवेशनात काल बायलांक लोकसभेत आनी राज्याच्या विधानसभेत एक तृतीयांश आरक्षणाची तरतूद करपा खातीर राज्यघटनेत 128वी दुरुस्ती करपी नारी शक्ती वंदन अधिनियम विधेयक 8 वरांच्या चर्चे उपरांत भोवमतान मंजूर जालें. विधेयकाच्या वटेन 454 जाल्यार विरोधात फकत 2 मतां पडलीं. हें विधेयक लोकसभेत पास जाल्ले खातीर खासदार अनुप्रिया पटेल आनी रिटा बहुगुणी जोशी हांणी खोस उक्तायली. देखिए, एक कहावत है कि सब्र का फल मीठा होता है. तो महिलाओं ने तो बहुत लंबा सब्र का इम्तिहान दिया है. 27 बरस हो गए, बहुत लंबा समय होता है. 2 दशक से ज्यादा का समय बीत गया, लगभग 3 दशक होने जा रहे हैं. तो इतने लंबे इंतजार के बाद महिला आरक्षण विधेयक जो है लोकसभा से पारित हुआ है. आज पूरी उम्मीद है हमें, राज्यसभा से भी पारित होगा और इसके बाद कानून बनेगा और उसके बाद की जो प्रक्रिया है उसमें जो भी समय ले, उसके उपरांत हमारे देश की जो आधी आबादी है उसको राज्य की विधानसभाओं से लेकर देश के सदन में आकर अपनी आवाज उठाने का मौका मिलेगा. तो बहुत ही ऐतिहासिक और अविस्मरणीय ये हमारी सरकार का काम रहेगा. महिलाएं अब केवल वोट बैंक नहीं है. महिलाएं अब सक्रिय राजनीतिक निर्णय लेती हैं और सरकारें बनाने का अधिकार उन्होंने भी अपने हाथों में काफी हद तक लिया है। तो सारी पार्टियां जो हैं, कोई भी पार्टी नहीं जिसका विरोध करेगी। हृदय से सब चाहते भी हैं काफी लोग, लेकिन आदरणीय मोदी जी ने जो वादा पूरा किया है ये बहुत अभूतपूर्व है, ऐतिहासिक है। सब कहते थे पर करते नहीं थे, बट उन्होंने वॉक the talk किया है। तो हम लोगों को इस समय प्रसन्नता है, खुशी है। पूरे देश में महिलाओं में खुशी का माहौल है। सब तरफ देखिए आप, सेलिब्रेशंस हो रहे हैं। तो ये एक ऐतिहासिक पल है और इसके महत्व को पूरी दुनिया समझ रही है। बायलां आरक्षण घटना दुरुस्ती विधेयकाक लोकसभेत मंजुरी मेळ्ळ्या बद्दल बायलांनी खोस उक्तायली. ह्या विधेयकाक लागून बायलांक राजकारणात सक्रीय वांटो घेवपाक मजत मेळटली. बहुत ही एक ऐतिहासिक मोमेंट है पूरे देश के लिए, औरतों के लिए और I think ये एक बहुत ही काफ़ी सालों से इसके बारे में चर्चा हो रही है। ऑलमोस्ट 27 साल पहले इसके बारे में बात की गई थी, लेकिन आज जाके ये फाइनली पास हुआ है। तो मुझे लगता है हम एम्पावरमेंट की जो बात करते हैं, वुमेन एम्पावरमेंट की जो बात करते हैं, उसमें इसका बहुत एक बड़ा हाथ है और I think आने वाले सालों में जनरेशन्स के लिए, जो हमारी नई पीढ़ी एक ऐसे माहौल में उन्हें पैदा होने का, पलने का मौका मिलेगा जिसमें जेंडर इक्वालिटी है। पहली बार ऐसे पार्लियामेंट, नए पार्लियामेंट में आने का मौका मिला और मैंने एक फिल्म की थी पहले, संविधान, श्याम बेनेगल की। तो एक सेट बना था बकायदा और वहाँ पर हम लोग बैठे थे और इतना सरियल लगता है कि आप आज नए पार्लियामेंट हाउस में, इतना खूबसूरत जो बनाया गया है और इतिहास इतना खूबसूरत, हिस्ट्री इतनी अच्छी, एवरीथिंग ब्यूटीफुल और एक एक चीज़ बहुत सोच कर बनाई गई है। तो it's a pleasure. वहाँ इतना टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी कि आप वहाँ जाएं तो आपको रिकॉर्डिंग में पूरा सुनाई देता है। तो जो नहीं पढ़ रहा वो सुन रहा है, स्कैन कोड्स हो रहे हैं। It's amazing. It's something that मुझे लगता है कि हम बहुत खुशकिस्मत रहे कि आज के दिन यहाँ पर आए और आज वैसे भी ऐतिहासिक दिन है। डिस्कशंस चल रहे थे खूब सारे रिजर्वेशन बिल पर। 35% जो सीटों का आरक्षण हुआ है महिलाओं की बिल के लिए और वो जल्दी पास हो जाए, तो ये इससे ज़्यादा और बात महिलाओं के लिए और क्या अच्छी हो सकती है? और कहूँगी, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में ही ये हो सका है। जब से उन्होंने शुरुआत की है, चाहे वो बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ से लेके हर क्षेत्र में हमने देखा है कि महिलाओं ने बहुत उमदा काम किया है और देश का नाम बहुत रोशन किया है। आयज लोकसभेत चंद्रयान 3चेर भासाभास जाली. ह्या भासाभासेंत वांटो घेतना संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलें की चंद्रयानाचें यशस्वीपणान चंद्राचेर पावल दवरप ही भारता खातीर खूब खोशयेची गजाल आसा. चंद्राच्या दक्षिण ध्रुवाचेर यान देंवोवपी भारत हो पयलो देश. शिक्षण आनी उद्देग ह्या दिकेन भारत वाटचाल करता हाचें हें एक प्रतीक अशें संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी सांगलें. हमारे लिए निश्चित रूप से एक बहुत बड़ी उपलब्धि है, जैसा आपने भी अभी अपने संबोधन में कहा है, क्योंकि एक तरफ दुनिया के कई ऐसे विकसित देश हैं जो हमसे कहीं अधिक साधन संपन्न होते हुए भी चांद पर पहुंचने के लिए अब भी प्रयासरत हैं, तो वहीं दूसरी तरफ बेहद सीमित संसाधनों के से चांद के दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाले हम दुनिया के पहले देश बन गए हैं। अध्यक्ष महोदय, यह हमारे इसरो के वैज्ञानिकों की बौद्धिक क्षमता, उनकी लगन और राष्ट्र के विकास के प्रति उनके समर्पण का ही यह प्रतिफल है। अध्यक्ष महोदय, ऐसा मैं मानता हूं कि हमारा राष्ट्र आज विज्ञान की दुनिया में अग्रणी राष्ट्रों की पंक्ति में आकर खड़ा हो गया है। आज केवल मुझे ही नहीं, बल्कि सरकार को ही नहीं, बल्कि सदन को ही नहीं, बल्कि पूरे राष्ट्र को अपने देश के वैज्ञानिकों पर गौरव की अनुभूति हो रही है, अध्यक्ष महोदय। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उत्तर प्रदेशांत बांदिल्ल्या 16 अटल आवासी विद्यालयांचें उक्तावण करपा खातीर शेनवारा वाराणसीच्या भेटीर वतात. ही विद्यालयां श्रमिकांच्या आनी कोवीड 19 महामारीत अनाथ जाल्ल्या भुरग्यांक गुणवत्तापूर्ण शिक्षण दिवपा खातीर 11 अब्ज रुपया खर्च करून बांदिल्ल्यो आसा. दरेक शाळा 10 ते 15 एकर वाठारांत स्थापन केल्ल्यो आसात. प्रत्येक आवासी विद्यालयांत 1000 विद्यार्थ्यां खातीर प्रावधान केल्लें आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वाराणसीत आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमा खातीर बुन्यादी फातर बसयतले. वाराणसींतल्या गंजारी राजतला वाठारांत 30 एकर जमनीत 450 कोटी रुपया खर्च करून हो स्टेडियम बांदतात. ह्या स्टेडियमांत 30,000 लोकांक बसपाची तांक आसा. प्रधानमंत्री काशी संसद सांस्कृतीक महोत्सव 2023च्या समारोप सुवाळ्यांत वांटो घेतले. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी आयज बायलांचें आरक्षण विधेयक नदरे मुखार दवरून ऐतिहासीक पावल उबारलां आनी बायलांचे उपसभापती पॅनल तयार केलां. ह्या पॅनलांत 13 बायल खासदारांचो आस्पाव आसा. ह्या पॅनलांत पी.टी. उषा, जया बच्चन, सरोज पांडे, डोला सेन, सुलता देव, डॉ. फौजिया खान हांचो आस्पाव आसा. हें पॅनल फकत आयच्या दिसा खातीर तयार केलां. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी सांगलें की संवसाराक ह्या पॅनला वरवीं बायलांच्या सशक्तीकरणाचो संदेश वतलो. Honorable members, I have to inform that considering historic importance of the proceedings today, in addition to the existing panel of vice chairpersons, I am seeking assistance of the following honorable members as vice chairpersons for the day. Shrimati P.T. Usha, Shrimati S. Phangnon Konyak, Shrimati Jaya Bachchan, Sushri Saroj Pandey, Shrimati Rajni Ashok Rao Patil, Doctor Fauzia Khan, Sushri Dola Sen, Sushri Indubala Goswami, Doctor Kanimozhi NVN Somu, Sushri Kavita Patidar, Shrimati Mahua Maji, Doctor Kalpana Saini, Shrimati Sulta Dev. They all will have occasion along with the panel to be on the chair for some time and emanate a message to the larger world that they were in commanding position at a time when this historic theater epochal change was taking place. आता घेऊया एक लहानसो विसव. Running, jumping, dancing and grabbing, tuning into style, health and grooming with cool, cute, charming faces. They are our pets, our best friends forever. Every Sunday 7 p.m. only on DD National. Share market में इन्वेस्ट करें, गारंटीड रिटर्न से लाखों कमाएं। ये लिमिटेड ऑफर सिर्फ आपके लिए। नागिन की आंख में कैमरा फिट होता है। तुम भी क्या बकवास में यकीन करती हो? आप भी तो वही कर रहे हो पापा। शेयर मार्केट में कोई गारंटीड रिटर्न्स का वादा नहीं कर सकता। ऐसा कोई मैसेज, मेल या एड दिखे तो समझिए गलत है। ऐसे स्कीम निवेशक के साथ धोखा है और कानूनन अपराध भी। कितनी बार तो समझाया आपको। सोच कर, समझ कर, इन्वेस्ट कर। विसवा उपरांत तुमकां येवकार. पळोवया मुखावेली खबरो. खलिस्तानी आतंकवादी हरदीप सिंग निज्जर हांच्या हत्ये उपरांत भारत आनी कॅनडा हांचे मदलो तणाव वाडत आसा. कॅनडा सातत्यान भारताआड निर्णय घेता, मात हाका भारत जशाक तशीच जाप दिता. भारतात सध्या कॅनडाच्या नागरिकांक विजा दिवपाचेर बंदी घाल्या. मजगतीं हिंदू समुदायाच्या लोकांक कॅनडा सोडून भारत वचपा खातीर खलिस्तानी चरमपंथी हांणी दिल्ल्या धमकी प्रकरणात भारतवंशी कॅनडा संसदेचे सदस्य चंद्र आर्या हांणी हुस्को उक्तायला. मात भारतीयांनी शांत रावचें असो उलो तांणी लोकांक मारलो. Sikhs are connected through family relationships and shared social and cultural ties. This direct attack on Hindu Canadians by the leader of Canadian Khalistan movement is further escalation of the recent attacks on Hindu temples and public celebration of the assassination of Hindu Prime Minister Indira Gandhi by terrorists. Canada has high moral values and we fully uphold the rule of law. I can't understand how glorification of terrorism or a hate crime targeting a religious group is allowed in the name of freedom of speech and expression. विदेश मंत्रालयाचे प्रवक्ते अरिंदम बागची हांणी आयज घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेत सांगलें की कॅनडान केल्ले We certainly abide by rule of law. I think if there is doubt on that, केल्ले आरोप हे राजकीय conversation. We would, and this leads me to the question some of you asked. We've been sharing details of, fugitives from justice who have run away, who are seeking safe havens in Canada and elsewhere, to come back to India and face justice and justice, whether it's economic fugitives or as terrorists. I think that's the way rule of law works. I don't even know what else to tell you how to handle. Easier would be if the host governments, where they're seeking safe havens, take action against such terrorists. We are, the issue is, the question is not about travel to India. Those who have valid visas, those who have other kind of documents like OCIs, are free to travel to India. But the issue is of incitement to violence, the inaction by the Canadian authorities, and a creation of an environment that disrupts the functioning of our High Commission and consulates. That's what's making us stop temporarily this issuance of visas or providing visa services. And as I said, we will be reviewing the situation on a regular basis. Amiti, you raised the issue of the Canadian diplomats facing threats here. That's we take our Chandrayaan चंद्राच्या दक्षिण ध्रुवाचेर लँडिंग जाले उपरांत स्लीप मोडाचेर गेल्लो विक्रम लँडर सुमार 20 दिसां उपरांत 23 सप्टेंबर ह्या दिसा परतून रिएक्टिवेट जावपाची शक्यताय आसा. इस्रोचे अंतराळ अनुप्रयोग केंद्राचे अहमदाबाद हांगचे निदेशक निलेश देसाय हांणी ही माहिती दिली. हमारा जो प्लान है उसके मुताबिक 22 सितंबर को इसको रिवाइव किया जाएगा, उसको फिर से एक्टिव मोड में लाने का प्रयत्न करेंगे. तो अभी तो हम we are keeping our fingers crossed, जिसको बोलते हैं कि कितना वो सर्वाइव कर पाया होगा. जो -120 to -200 degree centigrade तक जो तापमान जाता है वहाँ पे रात्रि के दरमियान, तो उसके कारण क्या कुछ डैमेज हुआ होगा वो तो रिवाइव करने पे ही पता लगेगा. बट हम होपफुल है कि कुछ ना कुछ 4 सेंसर हमारे लैंडर पे हैं और 2 रोवर पे हैं, तो उसमें से कुछ तो कार्यरत हो पाएंगे. तो उसके कारण हमारा जो एक्सपेरिमेंट है वो और आगे बढ़ पाएगा, जिससे हमको और कुछ एक्सपेरिमेंटल डेटा मिलेगा. Catholics of East Malankara Metropolitan His Holiness Baselios Marthoma Mathew III हांच्या हस्तुकी गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी बरयल्ल्या दी कंटेम्पररी स्पीचेस ह्या पुस्तकाचें विमोचन जालें. ह्या वेळार उलयतना राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी सांगलें की तांकां मेळिल्ल्या निधीचो योग्य तरेन उपेग करता आनी कांक्राच्या दुयेंतीक आनी डायलिसीस दुयेंतीक ताचो खूब लाव जाता. लागीं लागीं 1900 दुयेंतीक हाचो लाव जाल्लो आसा. राजभवनात ह्या निधींतल्यान दरेका व्यक्तीक 25,000ची मजत केल्ली आसा. Brotherhood between all religions is of course the need of the hour, and the Sarva Dharma Samabhav, the basic thing arisen from one of our beliefs, Ekam Sat Vipra Bhagada Vadanti. Ekam Sat Vipra Bhagada Vadanti. To this one, our life is, we are all searching for that, to find out the truth and reach the truth, and that truth is one. So, this I am very happy to in the midst of our bishops, because they, no family, nothing is there. They dedicated their life, entire life for a cause. That is why I am, why so many persons are asking why you are going to all these bishops and others. Panchayat मंत्री मॉविन गुदिनो हांणी सांगलें की तांणी बरयल्ल्या पुस्तकांतल्यान तांची प्रतिमा दिसून येता. ह्या पुस्तकाक आशिर्वाद दिल्ले बद्दल तांणी बझिलियोज मॅथमा मॅथ्यू III हांचे उपकार मानले. घेऊया एक ल्हानसो विसव. The only show live on Indian television. A show for all you needs to know about your furry and feathery friends. An insight into the lives of your pets with the nation's top experts. Anecdotes and incidents to warm your hearts. Stories of hope and bonds. No place for any ifs and buts. Mythbuster. Come, be a part of weekly Pet Carnival. The one and only best friend forever. बहुत हार्ड वर्क करते हो, मेरी तरह स्मार्ट वर्क करो। क्यों, लॉटरी लगी है? लॉटरी समझो, शेयर मार्केट की एक मस्त स्कीम में इन्वेस्ट कर रहा हूँ, गारंटीड हाई रिटर्न्स आएंगे। आपके गारंटीड हाई रिटर्न्स कोई करण अर्जुन नहीं है जो जरूर आएंगे। मतलब? पापा, शेयर मार्केट में जोखिम होता है, कोई भी गारंटीड हाई रिटर्न्स का वादा नहीं कर सकता, ये गैर कानूनी है। अच्छा। हाँ। सोच कर, समझ कर, इन्वेस्ट कर। विसवा उपरांत तुमकां येवकार। पळोवया मुखावेल्यो खबरो। गोंयच्या साबार वाठारांनी काल देड दिसाच्या गणपतीचे मोठ्या दबाज्यान आनी भक्तिभावान गणपती बाप्पा मोरया फुडल्या वर्सा बेगीन येयात अशा गजरात विसर्जन जालें। ह्या विसर्जनाच्या वेळार पावस पडत आसतना लेगीत लोकांच्या उमेदीक उणाव दिसलो ना। दिवचले भाविकांनी पावस पडत आसतना लेगीत गणपतीचें विसर्जन व्हडा उमेदीन केलें। ही आसात कांय खिणचित्रां। मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हांणी गणपतीची परबी लोकांक भेटयली। जी कुटुंबां भायर भायर आसता ती ह्या चवथीच्या क्षणाक आनी ह्या सण साजरो करपाक लागून एकत्र जाता आनी अशीच ही कुटुंबां सगळीं एकत्र जावप आनी भितून भावपंकी जी आसता, रिलेशन जें आसता तें वाडचें म्हणून हो सण आनी ह्या सणाचें वैशिश्टच अशें आसा की देव सगळ्यांक एकत्र हाडटा आनी त्या सगळ्यांची मनां प्रफुल्लीत जाता। होच अशा ह्या सणाचो एक वैशिश्ट आसा। भारतीय वेगवान गोलंदाज मोहम्मद सिराजान हालींच आयसीसीच्या गोलंदाज क्रमवारीत पयली सुवात भेटयल्या। आशियाई चषकाच्या निमाण्या फेरीत श्रीलंके आड तांणी केल्ल्या कामगिरी खातीर सिराज 8व्या सुवाते वेल्यान पयल्या सुवातेचेर पावला। तसोच आनीक एक भारतीय गोलंदाज कुलदीप यादव हांणी 10 सुवाती मेळयल्या। दुखापतीच्या दीर्घ विसावा उपरांत पुनरागमन करपी जसप्रीत सिंग बुमरा 2 सुवातांनी वयर वचून 27व्या सुवातेचेर पावला, जाल्यार हार्दिक पांड्या 50व्या सुवातेचेर आसा। पळोवया आयचें तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केलां ते प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 31.2 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 23.5 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां। आनी निमाणे खबरो सोंपोवच्या आदीं परत एक नदर आयच्या मुखेल खबरांचेर। केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी आयज राज्यसभेत बायलां आरक्षण विधेयक मांडलें। 21वी शताब्दी ही बायलांची शताब्दी आसा देखून नारी शक्ती वंदन विधेयक पास जावप गरजेचे अध्यक्ष JP Nadda. चंद्रयानाचे यशस्वीपणान चंद्राचेर पावल दवरप ही भारता खातीर आसा खोशयेची गजाल। शिक्षण आनी उद्देग योग्य दिकेन वाटचाल करता हें एक बरें प्रतीक, संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शेनवारा वतात वाराणसी भेटेर। वाराणसीत बांदिल्ल्या 16 अटल आवासी विद्यालयांचे करतले ते उक्तावण आनी आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमा खातीर बसयतले बुन्यादी फातर। केंद्र सरकारान कॅनडात वचपी प्रवासी भारतीयांक एडवायझरी जारी करून शांतताय आनी सतर्कता पाळपाचो मारला उलो। मजगती भारतांत सध्या कॅनडाच्या नागरिकांक विजा दिवपाचेर घाल्या बंदी। आनी खेळांत भारतीय वेगवान गोलंदाज मोहम्मद सिराजान हालींच आयसीसीच्या गोलंदाज क्रमवारीत मेळिल्ल्या पयली सुवात। आशियाई चषकाच्या निमाण्या फेरीत श्रीलंके आड तांणी केल्ल्या कामगिरी खातीर सिराज हाका ही सुवात जाले फावो। आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता। परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रांत। नमस्कार।